नमस्कार हांव ऐश्वर्या सलगांवकर हांव जस्ट आज TCPन आयिल्लें हांगासर विजीट दिवपाक म्हजें एक काम आसलें म्हणून ताज्या उपरांत हांगासर बारीकशें नोट केलें हांवें जेन्ना हांव टॉयलेटीन गेलें हांगा भायर वास मारता टॉयलेटीन गेलें टॉयलेटीन क्लिनींग करता बट कांय गोश्टी ज्यो आसा पळय मेनटेन करपाक जाय फिनल जाय कितें घालपाक जाय तें कांयच ना आनी ताज्या उपरांत भितून सगळे सॅनिटरी पॅड्स ज्यो आसा पळय ते वयर मारलेले आसा सो क्लिनींग करतना खंय तरी हांगासर हलगर्जी जाता आणि तुम्ही पळोवंक शकता की ह्या दारांच्या फाटल्यानी जे मिटर बॉक्स आसा येदे व्हडले TCP डिपार्टमेंट म्हणटा पॉश डिपार्टमेंट पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या हितूनसून आमी म्हणटात आनी हांगा येदे व्हडल्या डिपार्टमेंटान ही सगळी बुरशापणां ही चल्लें कितें हें आनी दुयेंसां न्हू लोकांक गव्हर्मेंट भायरसून सांगता स्वच्छ भारत अभियान म्हणटा तुमच्या डिपार्टमेंटांनी अभियान स्टार्ट करप पयलें आज जे इतलो पयसो येता पळय आमचो गव्हर्मेंटाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाक साकून हो कित्याक लागून मेलोडी खावपाक हे लोकांक मेलोडी खावयता हे कितें ही बुरशापणां सगळी भितरून सगळी पळोवंक जाय लेडीज टॉयलेट हो घाणी पडल्या हांगासर लास्ट टायम आयिल्ले तेन्ना दिसत जेंट्स टॉयलेटात तो बुरसो आसता म्हणजे सगळ्या वाटेन बुरशापणाच चल्ल्या कशा तरेन कंडिशन भितर कशा तरेन कंडिशन भितर कंडिशन म्हणजे कितें आसता भितून क्लिनींग केलां जे कोण कामगार आसा पळय क्लीन करून दवरता पण जे कोण येता वयता पळय थंयसर फिनल दवरपाक जाय जर हँडवॉश दवरूंक जाय थंयसर मिरराची पळयलें जाल्यार मिरराची कंडिशन खंयच्याच तितून बरें ना आज आमी अदर स्टेट जेन्ना आमी वयता पळोवपाक डिपार्टमेंटा तेन्ना तेंची कंडिशनां पळयता तांची सगळीं डिपार्टमेंटां बरीं आसा आमच्या गोंय राज्यान डिपार्टमेंटाची कंडिशनां कित्याक ही अशी जेन्ना गव्हर्मेंट सगळ्या वाटेनसून सांगता की आमी बरें काम करता बरें चल्लां आनी म्हापसा जो आमचो MLA आसा पळय तो हांगासर येता वता म्हणटा आमी अशें आयकलां खुबश्या फावटी जर तुमकां बारीकशी नजर मारिना तुमचे कोण कार्यकर्ते डस्टबीन ना भितर डस्टबीन आसा भितून पण डस्टबीन आसून सुद्दां थंयसर प्लास्टीकचे बॉटल्स आसा पळय ते वयर आसा जी कामगारां आसा पळय तांच्यांनी एक्चुअल सर्वंटां म्हणटा कित्याक सांग तांकां पेड आसात सो तेंच्यांनी ते काडूंक जाय नितळ करूंक जाय आमी हायकोर्टान सुद्दां जर वयता जाल्यार थंयसर सॅनिटरी पॅड्स लेडिजांक लागून दवरलेले आसता कित्याक हांगासर डिपार्टमेंटान लेडीज आसा सो सॅनिटरी पॅड्स तेंचे हे आहा पळय गव्हर्मेंटान दिल्ले आहा म्हूण सांगता मागीर ह्या डिपार्टमेंटान कित्याक नाका लेडिजांक कितें करतले आनी सगळीं पॅडां काडल्यानी वयर उडयल्यात काडून बुरशापणां विंडोचेर ज्या जाग्यार हवा येता पळय त्या हवेचेर आमी ही बुरशापणां घेवपाची एकाय ऑफिसराक दिसना एकूय बायल मनीस तितून वचना ही ऑफिसरां यूज करना ते आनी यूज करून तुमी मात्तूय ते कोण पळय कामगार आसा तेंच्या कानार घालिना बाबा हें कितें काय म्हणून मात्तूय दिसना बरोवनूय घालिना तुमकां बरोवपाकूय इतलो भंय दिसता म्हणजे भायल्या लोकांनी येवन बोवाळ घातल्यार तेच बरें ताज्या उपरांत पयलें सगळें पळय घाण सगळी हांगासर सगळो कचरो हे आहा सगळो गैराव जावन पडलेलो आसा फॅन ना फॅना वाटेन तुमी पळय पळय घामाच्यो पावळ्यो वतात पळयात हे घामाच्यो पावळ्यो वता अश्यो इतले पॉश हे ऑफिसां एके वाटेन लेबराचे आसा एके वाटेन TCP आसा हांगासर तुमी पळोवंक शकता हांगा फक्त नो स्मोकिंग एरिया म्हणटा पण हांगा पळयात कंप्लेंट बॉक्साचेर कितें हें दिसना ही धूळ सगळी क्लिनींग करपाक जायना फाटल्यान मिटर बॉक्स ओपन आसा फाल्यां उजो पेटलो कितें जालें व्हेरी इम्पॉर्टंट फायल्स आसता हांगासर ती सगळ्यो फायली हांगासर उजो पेटोवन काबार जातलो सो हेचेर लक्ष कोण घालतलो हांगासर मेनटेन करपी कोण आसा ऑफिसर फक्त नांवां बरयली आनी दवरली म्हणून जायना विनोद कुमार चंद्राकर तूं केन्ना येवन पळयला रे बाबा हांगासर वेनसडे केन्ना येता केन्ना पळयता हें लक्ष मारता आनी कितें धूळ ही सगळी अख्खी हे डस्टान रावपाची एलर्जी कोण जर अशी ऑपरेटेड पर्सन्स बीन आयले जाल्यार तांकां एलर्जी जातली हितूनसून हे करतना रेस्पिरेट करतना सो हाचेर लक्ष कोण घालता येदे व्हडले ऑफिसर बसतात इंजिनियर बसतात व्हडले व्हडले ऑफिसर बसले हांगासर पण फायदो कितें ऑफिसरांचो पगार घेता आनी वयता बुरशेपणां दारां पळयात TCPची TCP डिपार्टमेंटाक दारां पळयात दारांचेर पडला उजवड पेंटींग ना कांय ना काळी किट दारां हात लायता कितल्याच्यान कितले वयता कोविडान कितले तेन्ना नाचताले सगळे आतां कितें जालें हेच पळय हें कितें असो कचरो ह्यो म्युन्सिपालिटीक दियात मरे म्हापसा ही म्हापसा म्युन्सिपालिटी कित्याक घेना हें कितें सगळी बुरशापणां पळयात जमीन पळयात काळी कीट सगळी हांगा पळयात हांगा दाखय मातशें प्लीज हांगा पळयात आनी हांगा हितून 2020 ते 2021च्यो फायली आसा फॅन दवरला फॅन मोडला कितें तुमकां मातशें दाखयता पळयात हो कचरो पळया हे कितें हे अशें सगळें हे पिड्ड्यार सगळें फाल्यां झप करून केन्ना जर उजो जर लागत शॉर्ट सर्कीट जालें जाल्यार कोणाचें लॉस जातलें पब्लीक लॉस जाता आनी उजो पेटल्यार सगळ्यांचे गेले फायली हांगासर मागीर कितें ताज्या पयलींच कितें तें हांगासर विजिलंट रावा आनी हे सगळे टेबलां दवरले तुमी पळयात हे असो कचरो दवरपाचो हो हे प्लास्टीक भरून हांगासर एके वाटेन मिटर बॉक्स आसा लायटीचो करंट आसा हाय वोल्टेज हांगासर आनी हितूनसून जर झपकून जर एक स्पार्क आयलो कितें जालें जाल्यार कोण हें करतलो रिस्पॉन्सिबल कोण हांगासर सफाई जायना हांगासर साफ सफाई जायना सफाई कोण हांगा करपी हांव एकटें ओके
म्हाका कर म्हणून सांगला पण म्हाका सामान कोण दिता सामान मागे ती स्वतःच्या पयशांनी सामान मेळना सामान हांगा कोण दिता जर धुल्लेले जे टायमार पयशेच मेळना जाल्यार सामान कोण दितलो धू म्हण सांगला तेका तू सामान कितें काम करता हांगासर हांव लेबरान आसता ओके साफसफाईची लेबरान हांव झाडू मारपाक दिसता म्हाका खूब वर्सां जाली मागीर मातशें ते कर गे म्हटलें म्हणटकूच करचें पडटा कित्याक आमचोय स्टाफ भितर वयता आमकांय वयचें पडटा मागीर आमकां ते लिफ्ट दवरूंकूच जाय न्हू अच्छा मागीर भितर आतां कितें कितें ना हय आतां कितें काल हांवें धुवन काडलेलें सगळें प्रत्येक फावटी आतां पळय हांवें सगळें तें धुता परत हाडून ते बाटल्यो उडय उटकी कॉपां उडय सदां कोण लिफ्ट करतलो हे आतां हांवें ते फिम्या घालून धुले हेंची हांव झाडू मारता पयऱ्यान हाका हे इतले काडले तांकां सांगलें मॅडम बरें म्हणटा हांगा कार्बन तुमी उडयतात दारात तुमचे म्हटले आरशे बुरशे ती कोण आयकना कितें करतलो आयकना. ती तुमकां पगार दिता कितें दिता 2000 दिता झाडू मारता झाडू मारपाचे. पुसता पण भितरले हे फक्त आगो बाई शाण्या थंयच्यान आमची मारी हांव येता तेंची मारी थंय मेरेन हांव झाडू मारता हांगा ते दुसऱ्याक नेमयला पण ती झाडू मारिना पुसिना काय ना ते सगळें म्हाका पण म्हाका अरे, हे सर. शिकपाक जाय न्हू. तेंच्या सुद्दां तिका हय एक पगार तरी दिवपाक जाय न्हू तिका सगळे जर आपल्या पोटांतले घातले जाल्यार उश्टे जर पोट चलयतली कशी ती? सगळ्या ऑफिसाचे उश्टे हांव उडोवंक जाय तर म्हाका कितें तरी दिवपाक जाय सारकें. सद्दां सांज सकाळ हांवूच आसता हांगा आतां तुमी लेबर डिपार्टमेंटान साफसफाई करता म्हणजे बाकीच्या डिपार्टमेंटान आनी कोण सगळें करता हांव ओके थंयच्यान न्हू ही सगळी झाडू ती ईद म्हणे पर्यंत फाटल्या बरं. दिसांनी ते प्लेसीस हांव धाडटाली हां पण मागीर तेंच्यांनी दुसऱ्याक नेमले हांवें सोडले ते म्हाका पेमेंट टायमार दिना जाले आनी दीत ना जाले वाडोवन मागलो पेमेंट हांवें 2000 झाडू मारूं जाता सगळें जायना न्हू आतां ती कोण तरी येवन ती फक्त प्लेसीस हाडटा तिका ते भिरवतले पयशे फारीक करता ओके हांगा ऑफिसाक सगळे एक एक तेंची स्विपर आसा जाल्यार ती हांगा झाडू मारूंक पळयना हांगा झाडू मारूंक ती पळयना मागीर अच्छा गव्हर्मेंटान हे सगळं तुमचेर पडटा. तेन्ना तांकां एक सर्टन हे गव्हर्मेंटाच्या सगळें सारकें तर्फे वळखता 14 वर्सां हांवें पुस्तकान काम केलें गव्हर्मेंटा कडसून तांकां मानधन बरें दिवचें कित्याक सांगे तूं नजरान कितें जाता आनी इतलें काम करता साफसफाई करता आनी तितून जर पिनल सगळें जर आपल्याच जर बोल्सांतलें घेता सर्टन एका ऑफिसाचें अख्खीच जर डिपार्टमेंटा साफ करता जाल्यार तिका सर्टन एक एमावंट बरो एमावंट दिवचो जशें गव्हर्मेंट सर्वंटाक गावता तशें तिका दिवचें आनी तिका नेमचें कायमचें PF ते भितर येवन आरशे पडचे नाका आमी कोणाक कंप्लेंट करपाची कंप्लेंट केल्यार ती भायर सुबेज झगडटा. म्हणटा कशें सुबेज हांगा तुमी जर कितें खाल्लें हटय उडयलें कोण येयलो पडलो कितें जालें तें म्हाकाच न्ही करचें पडटा हे आतां खुर्च्यो हांगा कांयच नासलें तेंच्या सरान कोणें बाबा येवन बसो न्ही म्हणून ते पार घातले ते आतां खुर्च्यो पळय खुर्च्यो पळयल्या ह्यो खुर्च्यो कोण हॉस्पिटलाक त्यो भितर त्यो भायल्यो खुर्च्यो मोडलेल्यो आहा हां TCP डिपार्टमेंटाच्यो म्हणजे त्यो मोडल्या म्हणून भायर दवरल्या आमच्या हांगा कांयच ना आमचे सगळे पणजे वयता आमच्या ऑफिसाचे हांगा तुका भायर कांयच मेळचें ना येस